शिरगाव जात्रेक जाल्ल्या खेटाखेटी उपरांत आता खर पुलीस बंदोबस्तान कौलांक सुरवात जाल्या। सुवातेर चड गर्दी जावची न्ही आनी लोकांक आडमेळी येवची न्ही हाका लागून पुलिसांची गस्ती वाडयल्या। जात्रेक घातिल्ली सगळी दुकानां काडपाचोय आदेश दिला। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। शिरगांवच्या जात्रे दिसा स्टॅम्पेड जाल्ले त्याच्या उपरांत आता आयज मंगळवार आनी आयज देवी जी आसा ती मंदिरान वतली। ह्या 5 दिसांक सामको कडक असो वेवस्था पुलिसांनी दवरलेली आसा। तशेंच जी समिती आसा देवळाची तांच्यांनी आव्हान केलें लोकांनी ह्या 5 दिसांक कमी येवचें कौल घेवपाक। आनी आयज सामको वेवस्था कडक अशी दवरलेली आसा आनी सगळीं शॉपां आसा ती सगळीं क्लियर केल्ली आसा शिरगांवची। डेप्युटी कलेक्टर SP तशेंच नॉर्थ गोवा कलेक्टर हांच्यांनी येवन सगळे इन्स्ट्रक्शन्स तांकां दिल्लेले आसा। आनी आतांय देवी सादारण 7:30च्या उपरांत देवळान पावपाची शक्यताय आसा। त्याच्या खातीर आतां जो कौल आसा थंयसरूच मोठ्या प्रमाणात पुलीस फोर्स दवरलेलो आसा। तशेंच ड्रोन बी तांच्यांनी सोडून जे काय कितें घडपाक जायना हेचेर कडक अशी नजर तांची आसा। आनी आतां आमी पळयतात की सगळे देवळा कडेन बी पुलीस वतल्या आनी सादारण 8 वरांचेर देवी दर्शनान मंदिरान पावतली अशी शक्यता आसा। आनी जी वेवस्था आसा ती कडक तांच्यांनी केल्ली आसा। आनी परत एकदां समितीच्या वांगड्यांनी आव्हान केलां की लोकांनी शक्यतो आयज तरी येवचें न्ही आनी जी आव्हान केलां तेचें पालन करचें। 2 मेक शिरगांवची जात्रा जाली। जात्रेक जाल्ल्या खेटाखेटींत कांय जाणांचो जिवय गेलो, कांय जाण जखमी जाल्यात, जाल्यार कांय जाण अजून मेरेन हॉस्पिटलांत उपचार घेतात। सुवातेर पुलीस आसूनय खेटाखेटी जाल्ल्याचे दिसून येयले। हाका लागून कौलांक लोकांची गर्दी नाका। तेच बरोबर निमण्या दिसा म्हळ्यार आयज कळस देवळांत व्हरतना भायल्यांक कोणाकच प्रवेश दिवचे ना अशें खुद्द श्री लयराई देवस्थानाच्या अध्यक्षान बसकेन सांगले। ते भायर सगळीं दुकानां काडपाचो प्रोसेस चालू आसा। चौगुले मानकरी आणि बाकीचे सेवेकरी असतात ते देवा बरोबरच असतात। घाटवळ म्हणा, पाणी म्हणा, भट म्हणा, हे आमच्या देवळी म्हणा, देवटी बिवटी घेऊन हे सगळे ही टीम कशी आसा पळय न्हू तितकेच देवळान वयतले जे काम आसा ढोलकीवाले। काल पयर आमी 2-3 दीस लोकांक सगळ्या भाविकांक आव्हान करीत आसा। आमचे अध्यक्षान काल पयर आतां परत आमी तुमकां सगळ्यांक आव्हान केल्लें आसा। आनी आयज जात्रेचो 5वो दीस। आयच्या दिसा देव आतां आयज मंदिरान वयतले की जात्रा आमची सोंपली। आतां सकाळ पासून आतां पर्यंत सामकें सुरवात थंडपणान चल्ला, लोकांची गर्दी बी ना। पूण तरी आसतना परत एकदां तुमकां एक आव्हान करता की आतां सांज पर्यंत एक सादारण 7 ते 8 पर्यंत देव मंदिरान वचपाची शक्यता आसा। जसो 3-3 वरां देव फुडें पावला, ह्या टायमार देव आतां वडा कडेन पावला, म्हणजे सादारण 4 पर्यंत तरी थंयसून वडा कडसून भायर सरतले 4 पर्यंत आनी 8 पर्यंत मंदिरान वयतलो। तेन्ना परत एक लोकांक एक तुमकां एक आव्हान करता, नम्र विनंती करता की लोकांनी गर्दी करची न्हू आनी आमकां सहकार्य करचें न्ही। आनी शॉपां सगळीं काडल्यात आतां ही हय आमी सगळीं आमच्या मामलेदारान सगळीं रावन पुलिसांनी सगळीं शॉपां क्लियर केल्या। म्हणजे रोड सगळो क्लियर रोड क्लियर आसा। लोकांनी आतां लोकांनी भायले म्हणजे भायले येवपाची आमी ऑलरेडी आतां गेटी बंद जाल्ली आसा आनी लोकांनी भायल्यान कितें कोण कशें येयल्ले बी पयलीं बी आसा जाल्यार लोकांनी सहकार्य करचें इतकें तुमचे कडेन मागता। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी मुजेब शेख।